सवेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. लोकां आनी आपल्या शिसा कडेन उलोवन जेजून म्हणलें, मोइजेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिझी बसल्यात. म्हणटच ते तुमकां सांगतात तितलें तुमी करात आनी पाळात. पूण तांच्या कर्तुबा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपुणूच करिनात. जोड आनी तोडून नजो तसलीं ओजीं तीं बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण ती उबारूंक आपलें बोट लेगून लायतशें ना. मनशांक दाखोवन सगल्यो आपल्यो करण्यो करतात देखून मोनपत्राचीं पोदरां रुंद रुंद करतात आनी आपल्या आंगोस्त्राचे गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयल्यो सुवात्यो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिणट्यार आपणाक लोकांक सालाप करप आनी आपणाकूच गुरू म्हूण घेवप हीच तांची आसरूच. पूण तुमकां हेरांनी गुरू म्हूण पासारण म्हूण तुमी आशेवं नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगलीं भाव भयणां. संवसारांत कोणूच तुमचो बाप म्हणूं नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो सर्गर आसा. आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालटो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबरीण भाग्योन फ्रांसीस de Assisi. तुमी जाणात हो एक जावन आसा भाग्योंत जाणें बायबल ही फॉलोड द वर्ड बायबल लिटरली. म्हणजे जें कितें बायबलान बरयलें आसलें सारकें आपल्या जिवितांत तो पाळटालो आसा तशेंच. आनीक तो मोरचे आदीं एक सिस्टरीन ताका विचारलें, वीच इज द वर्च्यू दॅट यू वॉन्ट अस टू फॉलो इन आवर लायफ. म्हणजे खंयचो गूण आमच्या जिवितान आमी पाडचो आमकां सांग. आनी ताचे लागीं उलोवंक जायनासलें, यू कूड नॉट टॉक. सो ताणें म्हणलें म्हाका पेपर हाडात. आनी पेपराचेर ताणें बरयलें ह्युमिलिटी, खालतिकाय. आमी जाणो मोगळ बाबरीणू ही खालतिकाय सगळे आमचे सांत भक्त आसा ताणें आपल्या जिवितांत पाळली. जे भाशेन हांव म्हणटालो मूय जावन आमी साकर खावपाक जाय, ते भाशेन आयज जेजू आमकां सांगता आजच्या शुभ वर्तमानांत निमाणे कडेन, तुमचे भितरलो तुमचो कोण व्हड जावंक सोदीत तो सेवक जावचो. आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खांटो जाता ताका देव उंच काडटलो. अशें न्हू, जायते फावटी हांवें सांगलां चडशीं आमचीं केस्तांवां कित्याक व्हडपणाक लागून. मोस्ट ऑफ आवर फायट्स आर ड्यू टू इगो. म्हाका ल्हान जावपाक नाका, म्हाका व्हड जावपाक जाय, ताजे वरून म्हाका व्हड जावपाक जाय. आनी हाका लागून आमी जावं केस्तांव कोत्ता, जावं केशी घालता, वो जावं हें सगळें कोत्ता. आनी आयज जेजू हे आमच्या गुणाचेर ह्या प्राचीत काळांत आमकां लक्ष घालपाक उलो करता. आनी तूं आमकां एग्जाम्पल दिता आसता न्हू हे फारिझेवांची. हांव म्हणना आमी बी तांचे भाशेन, पूण थोडे तांचे गूण आसा न्हू तुमचे आमकां दवरता. ते कितें कोत्ताले मोगळ बाबरीणो, दुसऱ्यांक सांगतात पूण आपूण करिनासले. हेरांक सांगताले हें करात तें करात तें करात, पूण आपूण केन्नाच करिनासले. अशें आमी कोत्ता काय दिसता न्हू आमच्या घरांत. बो करून आवय बापूय कशी आमी जाणो आमच्या भुरग्यांक आमी जाय तें सांगता, हें करात बाबा तें करात तें करात, पूण भुरगीं करिनात. कित्याक तुमीच पयले सुवातेर करिनात. जायते बडी आवय बापूय म्हणटात बाबा मिसाक वच, हॉलिडे आसा, पूण तूं पयले सुवातेर मिसाक वचना, तूं तांकां धाडटा. जरी तर तूं भुरग्यांच्या बराबर तुवें मिसाक येयत जाल्यार भुरगीं येतलीं. कित्याक ती दिसता न्हू आमचीं भुरगीं आमकां पळयतात आमी कितें कोत्तात. आमी कोत्तात, आमी तांकां सांगतात करात, पूण आमीच करिनात पयले सुवातेर. दुसरी वस्त म्हळ्यार बाबरीणो तांची ह्या फारिझेवांचें कितें, तांच्या ते
जोड आनी तळू नोजूत वसली वजी ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात आनी आपूण उबारूंक एक बोट पासून लायनात. व्हडली व्हडली वजी कसली घालताली तेशें न्हू टॅक्स दोन गरीब लोकांक गरीब जे शेतकामती आसा तांकां खूब टॅक्स भरचें पडटालें आनी हाका लागून न्हू हे फारिजीव आसा ते सामका तांकां पिळटाले बाबड्यांक गरीबांक. तांचे शेत बरें पासून जायना जाल्यार जावं पावस आयलो वा कीड लागली तरी पूण तांणी देवाक दिवंक जाय आसलें आनी हाका लागून जायते फावटी हे गरीब लोक मुगळ बाबडो हे असल्या फारिजीवांचेर झोळटाले कित्याक सारको तांचे रोस पिट्टाले. आमच्या जिवितान आमी अशें कोतां काय बो करून जेन्ना आमचेच शेजाऱ्याक हे भाशेन वस्कूत आसात जाणटे आसात तांची आमी हे भाशेन खबर घेवचे सुवातेर तांचेर आनीक जोड वजी घालता तांची खबरो करून वा तांची नाका जाल्ल्यो कोडणी करून आमकां विचारया. दुसरी आनीक वस्त म्हणल्यार कितें आपूण मुगळ बाबडो जेवणाक पयल्यो वयल्यो सुवात्यो घेताले ते आनी लोकांक आपणाक सालाम करप म्हणून ताका दिसतालें. आमी अशें कोतां जायते फावटी लोकांक दाखोवंक आमी कोतां वो आमी कोतां तें म्हाका आनी देवाक कित्याक जाणा जायते फावटी हांव म्हणटा ओ आमकां आयकूंक येता हांवें इतलें काम केलें पूण फादरान म्हजें नांव एनावंस करूंकूच ना. गोडे फादर विसरलो आसतलो नांव एनावंस करपाक पूण देव जाणा तुवें कितलें काम केलां तें कसलेय एका इगोजीक. तर मनशांनी दाखोवंक तुमी करिनाकात म्हणजे नांव काडपाक जाय वा नांव बरोवंक जाय तें मुगळ बाबडो भायलें पूण जे भाशेन देव म्हणटा देवाक दाखोवंक तुमी करात. तर हे जावन आसले थोडेशे गूण फारिजीवांचे जे जेजू म्हणटा आयज बिलकूल म्हाका मानवना. तांचे भाशेन तुमी जायनाकात. ल्हानविकाय कालतिकाय तुमी तुमच्या जिवितान पाळात. तर हेंच करूंक न्हू आमकां मिसांत आमकां ल्हानविकायचो गूण आमी मागुया आनी उगडास करुया सगळे जे आमचे लागीं आसा तें देवाचें म्हजें कांयच ना. तर देवाचेरूच पातयेवन देवा मुखार ल्हान जावंक आनी भाशेन मनशा मुखार व्हड जावंक देवाची मजत कृपा आमकां हे मिसांत मागुया अशें आसा.